हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. आज संडे असल्या कारणान खूप लेट उठले म्हटल्यार 8 सुमार जाग जाली म्हाका आनी ताका लागून न्हू तोंड बीन मातशें सुजलेल्या भशेन दिसतालें. बरी झॅम जातकूच न्हू एक अलगूच ग्लो येता तोंडाचेर, सो ताका लागून आयज मातशें स्टायली मारतालें कॅमेरा फुडें. संडे आसो किंवा मंडे वा सॅटर्डे बट कामां ही केन्नाच चुकना. सो पीठ मातशें कणीक न्हू मळून दवरलेलें आनी कालचे उरिल्ले छोले आसले बिकॉज डे बिफोर येस्टरडे ऑन सॅटर्डे न्हू आमी मातशी भोंवपाक गेल्लीं भुरग्यांक घेवन गार्डनान बीन. खूब एन्जॉय केली आनी भायरूच जेवली आमी अँड दॅट वॉज अ नायस पार्ट. लायक म्हाज्या हजबंडाचो फ्रेंडूय आसलो आनी ताजी फॅमिली आनी आमची फॅमिली आमी बरी भोंवून येयली. बरी चिल्ड आवट करता 2-3 म्हयन्यांनी खंय वचून येता आमी. अँड म्हाका अशें दिसता की कितें तरी जशें मातशें चेंजीस आसूंक जाय, खंय तरी भायर आवटींग बीन करून येवंक जाय. भुरग्यांच्याच प्लेसीर गेल्ली आमी, मातशी बसली खबरी बीन मारली बट तितलें आमचें मायंड बीन फ्रेशन अप जाता. ओके, सो कणीक बीन मळून दवरलेलें आनी चपाते लाटून घेतले. सॅटर्डे मातशें भायर जेवल्ल्या कारणान न्हू जेवण इल्लें उरलेलें, लायक छोले एंड पुलाव केल्लो हांवें. सो छोलेची ग्रेवी उरलेली आनी त्याच बरोबर न्हू आमी चपाती एंड छोले खाल्ले. बट बाबू खावचो ना, म्हटल्यार श्रियांश चेडो म्हाजो खावचो ना. चपाती एंड छोले कॉम्बिनेशन ताका लायकूच ना. म्हाका खबर आहा तेजें कितें खाणें आसा तें, ताका लागून सेपरेट 10 पुरयो बांदले आनी ही वॉज व्हेरी हॅप्पी. आनी संडे आसल्या कारणान घरानूय आसा आनी तेच लायक टिफीन जेवण आनी सेम रेगुलर बेजीस बीन आहले चपाती भाजी जाल्यार तो भुरगीं वाजेता न्हू, ताका लागून ताका 10 पुरयो काडले. तातूंतल्यान 2-3 हांवें खाल्ले आनी 1 चपाती खाल्ली आनी हो आमचो सकाळचो नाश्त्याचो बेत आसलो. हांव केन्नाय न्हू मैद्याचें पीठ बीन दवरपाचें ऑप्शनल, बिकॉज जेन्ना गव्हाच्या पिठान इल्लें मैद्याचें पीठ आनी भिजिल्लो रवो घातलो न्हू मागीर पुरयो बीन बरे खसखशीत लागता. पप्पा म्हाजो बेस्ट पुरयो करता, म्हटल्यार 20 पुरयो न्हू खंयचो एक सादारण मनीस खावंक शकता. इतलें म्हटल्यार वेगळीच क्रिस्पीनस आसता, क्रंचीनस, स्मूथनस आनी बरें फ्लफी टायप आसता. सो बाबू म्हाजो म्हणटालो मम्मा हें म्हाका पुरी लायक जायना, पप्पा करता त्या भशेन दी म्हणून. तेन्ना मागीर म्हाका अशें दिसलें जेन्ना हांव मंथली मार्केटींग करता न्हू हे फुडें हांव मैदो मातशें म्हटल्यार अर्द कील तरी दवरतलें, बिकॉज केन्नाय अशें आसता की ताका पुरयो बीन करून दिता टिफिनीन बीन एन ऑल. सो आयज संडे आसलो बट हांवें चिंतून दवरलेलें की एक्स्ट्रा चड कितें कामां करून घेवचें ना, बिकॉज एवरी सॅटर्डे संडे न्हू हांव फक्त म्हटल्यार हे झाड हे फूस हे धू करीत रावता. बट हे फाटी हांवें चिंतून दवरलेलें की कांयच काम करचें ना, जें कितें डोरमॅट एन ऑल कर्टन्स हे ते कामां करपाक घेवचें ना हांव. बिकॉज एक सॅटर्डे संडे तरी असो वचो न्ही की लेजी मातसो संडे म्हाका घालोवपाचो आसलो. सो ताका लागून न्हू फक्त घर बरें मातशें झाडलें आनी पुसलें. हेज्या शिवाय न्हू हांव खुबशी अशी लायक बाथरूम क्लिनींग देन किचनाचो खंयचो एक कॉर्नर घेता, नाजाल्यार डोरमॅट तर धुता किंवा कर्टन्स काडटा, नाजाल्यार खंयचे बेडशिटा फाटल्यान आसता, नाजाल्यार आनी कितें ना कितें कोनशांतल्यान खंय तरी, नाजाल्यार सेटअप करता कबड एन ऑल, कितें तरी करीत आसता. बट हे फाटी म्हाका अशें दिसलें की ना, हो संडे न्हू म्हाका जाता तितलो फूल लेझीनसान घालोवपाचो आसा, म्हटल्यार फक्त न्हिदून ओन्ली स्वायपींग द मोबायल रील्स एन ऑल. सो त्या भशेन म्हाका करपाचें आहलें आनी हे जी 2 कामां आसलीं पळय ती सारकी मन लावन केलें. बरें एक्क्यान एक कॉर्नर न्हू सगळें झाडून घेतलें. कोळीची घराय बारीक बारीक आहली, म्हटल्यार एक फाटी दिश्टीच पडना. एक आयज झाडलें न्हू 4 दिसांनी रोकडीच जाता ती. हांव नकळो म्हटल्यार ते सॉलीड स्पीड आसा तांची बट येस, कॉर्नर टू कॉर्नर झाडून घेतलें आनी आयज बरें पुसूनूय घेतलें. बट जाता अशें की खबर आसा लायक संडे जेन्ना येता न्हू फूल लायक आमकां जी हावजवायफ आसा तांकां आमकां हेत येता, पावर येता एक कितें तरी एक्स्ट्रा करपाचें. बिकॉज फ्रॉम मंडे टू सॅटर्डे आमी चिंतून दवरता की ना हें काम जें आसा न्हू तें आमी सॅटर्डे संडे दवरया ऑर संडेक दवरया धुवपाचें बीन म्हणून.
अँड वर्कींग वुमन आसा जाल्यार तेंचो कोटाच आसता सॅटर्डे संडे जे कामाचे फूल कपडे हे ते बिकॉज जे हांव वर्कींग कपडे घालता न्हू कामाचेर वचपाचे ते मशिनान केन्नाच लायना बिकॉज ते सारके डल पडटा इल्लेशे मातशे भिजत दवरता सर्फान आनी वयल्या वयर बेश्टो हे मारता ब्रश मारता आनी कम्फर्टान भिजोवन नाजाल्यार डेटॉलान बीन मातसो बुडोवन काडटा हांव तातूंतल्यान आमचे कपडे बरे उरता आनी अशे लायक नवे कशे दिसता तेच आमी जे बरे कपडे वॉशिंग मशिनान घातले न्हू खबर ना अशें दिसता की हो न्यू हे म्हटल्यार न्यू कपडेच न्हू अशें दिसता फूल तेजे जे लायक जीव आसता न्हू फूल तांचो तो फूल डल पडटा तेंचो कलर डल पडटा बिकॉज वॉशिंग मशिनान न्हू एकमेकाचो कलर बीन लागून कपडे सारके पाड दिसता इवन म्हाजो हजबंड म्हणटा की जेन्ना एक एक फावटी टी शर्ट न्यू दिसता एक एक फावटी मातशें ओल्ड दिसता म्हटल्यार ताका फरक खबर ना की एक एक फावटी हातीन धुता हांव आनी केन्नाय मागीर जेन्ना म्हाज्यान जायना लायक कामां बीन भरपूर आसतकूच हांव मशिनान घालता ऑप्शन्स जर आसात न्हू सो आयज न्हू देवाची आयदनां बरी धुवन घेतली एक्चुली म्हाका शुक्रारा हें करपाचें आसलें बट बिकॉज ऑफ सम रिजन्स हांव करपाक पावना हांव खंय तरी गेल्लें म्हाकाय आतां उगडास येयना सो देवाची बरी आयदनां बीन बरी धुवन पुसून बीन घेतलो देवारोय इल्लो क्लीन केलो हांवें अँड देवाक दिवोवात दाखयली अगरबत्ती धूप दीप सगळें दाखयलें संडे आसो बट येस देवाची पुजा करूंक जाय बिकॉज आमी सदांच जेवता म्हटल्यार देवाकूय सदांच याद करूंक जाय अशें ना की सोमार ब्रेस्तारूच देवाची पुजा करपाची मनभावे म्हाका अशें दिसता की डेली देव दीस दितात न्हू आमकां जगपाक सो ताका एक थँकफूल करपाक म्हणून ते एक पार्ट म्हाजो आसता बिकॉज एक फावटी झाडलें पुसलें न्हालें म्हणटकूच तें करूंक ना जाल्यार खंय तरी इनकम्प्लीट शें दिसता आनी आयज न्हू बरी रांगोळी काडली बारीक नाजूकशी देवा दारा फुड्यान दिवो दाखयलो अँड हो जो तुमी धूप पळयता न्हू तो म्हाज्या घोवाच्या फ्रेंडान दिलो तो खंय तरी भोंवोंक गेल्लो अँड तेणें आनी कितें तरी दिलें धुपाचें पॅकेट हें उजवाती आनी कितें तरी दिल्लें बट म्हाका आतां उगडास येयना बट येस त्या धुपाक आनी हे जी काडयो दिला न्हू बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट फ्रेग्रन्स आसा तांकां लायक बरें दिसता घरान अशें लायक म्हटल्यार स्मेल बीन बरो येता तेजो अँड बारीकशी नाजूकशी मस्त पैकी पळय एंट्रन्सा फुड्यान रांगोळी घातली अँड आनी कांयच कामां नासली म्हाका बिकॉज हे सगळें काम करता म्हणसर 10 to 10:30 or 11 o'clock बीन जाली आसतली अँड म्हाज्या फुड्यान न्हू 1 hour ब्रेक आसलो बिकॉज 12 o'clock हांव किचनान वयता जेवण बीन करपाक अँड घरान घरभर धूप पसरल्या कारणान खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसतालें तो गेलो म्हाजो आयचो दीस फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान टील देन टेक केअर अँड बाय बाय